उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओवेसवर 19. सांजेच्या वेळार ते दोग दूत सदोम शारांत पावले तेन्ना लॉट शाराच्या दारवट्याशी बसून आसलो. तांकां पळोवन तो रोखडोच उठलो आनी येवकार दिवंक गेलो. तांचे सामकार दोर्नीर सरपटून पडलो. ताणें म्हळें, सायबानो, तुमची सेवा मान सुगी करूंक हांगा रावला. उपकार करून म्हज्या घरांत येयात. तुमचे पांय बी धुवन हांगा वस्तेक रावात. फाल्यां भोव सकाळीं उठून तुमच्यान फुडली वाट काडूं येत. पूण तांणी जबाब दिलो, ना, शाराचे चौकेर आमी रात सारतल्यो. पूण ताणें तांकां जायतो आग्रो केलो. देखून ते ताच्या सांगाताक ताच्या घरा गेले. ताणें तांचे खातीर जेवण तयार केलें आनी बेखोमीर भाकऱ्यो भाजल्यो आनी ते जेवले. हे सोयरे न्हिदूंक वचे आदीं सदोमच्या दादल्यांनी लॉटाच्या घराक वेदो घालो. शारांतले सगळे दादले, नेण्टे तशे जाणटे थंय आसले. लॉटाक उलो मारून तांणी म्हळें, तुजेशी वस्तेक रावूंक आयल्यात ते मनीस खंय आसात? तांकां आमचेशी भायर घेवन ये. सदोमाचे मनीस पोजोडपणाक लोबदल्ले. तर ते ह्या सोयऱ्यांक बोश्टावंक येवजिताले. लॉट आपुणूच भायर सरलो आनी दार धापलें आनी सांगलें, भावांनो, असले वायट कर्तूब करिनाकात. म्हज्यो दोगी धुवो आसात आनी दोगूय आंकवार. जे मानसुगेचे आनी सोबता ते तुमी करात. पूण ह्या मनशांचे वाटेन वचूं नाकात. ते म्हजे सोयरे आनी तांकां राखूंक हो म्हजो कायदो. तांणी परतिपाल केलो, तूं हांगा एक परदेशी. आमी कितें करचें तें सांगूंक तूं कोण? आमकां आडावंक तूं हांगा रावूं नाका. ना तर तांचे परस तुका ओगळें नश्ट करतले. आनी तांणी लॉटाक लोटून पयस उडयलो आनी दार फोडूंक गेले. तेन्ना त्या मनशांनी हात भायर घालून लॉटाक घरा भितर ओडून हाडलो आनी दार बंद केलें. आनी घराच्या दारा लागीं जमलोल्या ल्हान व्हड मनशांक तांणी कुड्डे करून सोडले. मागीर ते दार सोदून सोदून थकले. त्या दोगा मनशांनी लॉटाक म्हळें, तुजे पूत, जावय वो दुसरे कोणूय सोयरे हांगा आसात जाल्यार तांकां हांगासरले बेगी भायर काड. कित्याक ह्या शाराचो आमी भस्म करूंक सोदता. सर्वेस्परान ह्या लोकां आड मारेकार शीण आयकल्यात आनी सदोमाचो नास करूंक ताणें आमकां हांगा धाडल्यात. उपरांत लॉट आपल्या धुवाच्या न्हवऱ्याशी गेलो आनी तांकां म्हळें, बेगीच्या बेगीन हांगाचे भायर सरात. कित्याक सर्वेस्पर ह्या शाराचें निसंटण करतलो. लॉट मस्कऱ्यो करता म्हूण ते समजले. फातें फुटलें तेन्ना देवदूतांनी लॉटाक आग्रो करून म्हळें, उठ, तुजे बायलेक आनी हांगा आसात
त्या तुझ्या दोगांय धुवांक घे, नाजाल्यार शाराचे खास्तीत तुझें निसंतोण जातलें. तो फाटीं फुडें सरतालो देखून आनी सर्वेस्पराक ताचे चुरचुरे दिसले म्हूण त्या मनशांनी ताच्या हाताक धरलो आनी ताचे बायलेक ताच्या धुवांक आनी ताका काडून शारा भायर व्हरून दवरली. ताका भायर व्हरतना तांतल्या एकल्यान ताका म्हणलें, तुजो जीव राखूंक खंयसरूय पळून वच, फाटल्यान पळेव नाका, ना म्हूण शेतांत खंयसरूच थांबो नाका. दोंगरार वच, नाजाल्यार तुजें निसंतोण जातलें. लोटान म्हणलें, ना म्हज्या दोनया, हांव तुजे लागीं उपकार करून मागतां. तुजो सेवक तुका मानवता आनी म्हजो जीव राखून तुवें म्हजे ताईं व्हड भलेपण दाखयलें. पूण नश्ट आनी मरण येवचे आदीं हांव दोंगरार पावचो ना. हें थंय दिश्टी पडटा तें शार एकदम लागीं आसा. थंय पळून वचूंक जाता आनी तें ल्हान आसा. थंय म्हाका पळून वचूं दी. ल्हान न्हय तें, आनी असो म्हजो जीव वाचतलो. सर्वेस्परान जबाब दिलो, ओय, उपकार हांव तुका करतां, आनी तूं सांगताय त्या शाराचें निसंतोण जावचें ना. चल बेगीन आनी थंय पळून वच, कित्याक तूं थंय पावोपर्यंत म्हज्यान कांयच करूंक जायना. देखूनच त्या शाराक जोआर म्हूण नांव दिलें. सुर्या उदेतच लोट जोआराक पावलो. सर्वेस्परान सोदोमाचेर आनी गोमोराचेर सर्गार तावन गंधोफाचो आनी उज्याचो पावस धाडलो. अशें त्या शाराचें आनी त्या आख्ख्या फालक्याचें आनी थंय रावतल्या सगल्यांचें आनी थंय उत्पन्न जाताली ते वनस्पतीचें ताणें निसंतोण केलें. लोटाचे बायलेन फाटल्यान पळयलें आनी ती एक मिठाची खांबो जाली. सकाळीं उठून आब्राम आपूण सर्वेस्परा मुखार रावलोलो त्या जाग्यार गेलो आनी सोदोमाचेर आनी गोमोराचेर आनी सगळ्या मैदानाचेर ताणें नदर मारली. आनी आगट्यांतल्या दुवरा सारको जमनींतलो धुंवर भायर सरता तो ताणें पळयलो. हे भाशेन त्या फालक्याच्या शारांचें देवान निसंतोण केलें तेन्ना सर्वेस्परान आब्रामाचो उगडास केलो आनी लोट रावतालो त्या शाराचें निसंतोण केलें तेन्ना सर्वेस्परान लोटाक निवारलो. लोट जोआर शारांत आपलें ठिकाण करूंक भियेलो. देखून वयर दोंगराचेर वचून तो एके दोलींत रिगलो. ताचे मालगोडे धुवेन आपले भयणीक म्हणलें, आमचो बापूय आतां म्हातारो जाता आनी आमचे कडेन लग्न जावन भुरगीं उत्पन्न करूंक खंयसरूच दादले नात. चल, ताका सोरो पिवंक दिवया आनी ताचेशी न्हिदुया. हे परी आमच्या बापायचो वंश चलोवंक आमी शकतल्यो. तांणी ते रातीं आपल्या बापायक सोरो पिवयलो आनी व्हडली धूव ताचेशी वचून न्हिदली. पूण ती केन्ना न्हिदली आनी केन्ना उठली हें ताका कळ्ळें ना. दुसऱ्या दिसा
व्हडलेन धाकटेक म्हणलें, पळय, काल राती हांव बापायशी न्हिदलें. आयचे राती आमी ताका सोरो पिवंक दिवया. मागीर तूं ताचेशी वचून न्हिद. हे पोरी आमी आमच्या बापायचो वंश चलोवया. तेय राती तांणी बापायक सोरो पिवयलो आनी धाकटी धूव उठून वचून ताचेशी न्हिदली. पूण ती केन्ना न्हिदली आनी केन्ना उठली हें ताका कळ्ळें ना. हे तरेन लोटाच्यो दोगूय धुवो बापायचे वरवीं गर्भेस्त जाल्यो. व्हडलेक एक पूत जालो, ताका मोआब हें नांव दवरलें. तो आयच्या मोआबीत लोकांचो मूल पुरूस. आनी धाकटेकूय एक पूत जालो, ताका बेन-आमी हें नांव दिलें. तो आयच्या आमोनीत लोकांचो मूल पुरूस.